पण त्या बांदार भितर शेतान भितर हे व्हडले व्हडली घरां काडटा बंगले काडटा आनी लोकांक शेताची ज्ञान सांगतात। या फातोर्डा मतदारसंघात कमळ फुलोवया, कॅन्डिडेट कोण आसतलो तो आसून ना ते विचारता कोण आसा रे, हो आसा रे, तो आसा रे म्हणून, कोण तेजे उठता आनी फोटो घालता फक्त कित्याक लोकांक दिसपाक शेतकार म्हणून, डिग्री घेतिल्ले अशे शेतकार म्हणून। भाव आणि सगळे शेतकार भाव भयणांक हांव येवकार दिता। आमचे भारतीय जनता पार्टी सदांच वोकल फॉर लोकल हेच्या खातीर काम करता आणि आमकां खबर आहा शेतकार हे दीस रात कश्ट करून शेतान काम करता तेन्ना आमकां घरान अन्न येता आणि हेच्या खातीर तांकां आदार म्हणून आनी तांकां आत्मनिर्भर करपा खातीर आमचो अध्यक्ष दामू नाईक यांच्या नेतृत्वा सकयल आयज हो कार्यक्रम घडोवन हाडला। तुमकां सगळ्यांक आणि कॉन्सेसा उपरांत जोझफा फुर्तादो कॉन्सेसा पयल्यान जोझफा मागीर जोझफा फुर्तादो हाजे उपरांत आनी खाल्ला म्हणून तांचो सन्मान तांकां रिस्पेक्ट म्हणून पार्टीच्या वतीन 12 वर्सां पूर्ण जातात माननीय नरेंद्र मोदीच्या सरकाराक हो समय साधून तांचो आमी हाज्या उपरांत तुमकां समोर ही गाडी म्हाका पयलींच्यान संवय आसा ल्हानपणांतल्यान हांव हांगसरूच वाडला तुमचे मदीं आगाळीन हांगा थंय सगळे कडेन भोंवप हांगासर अंबाजी हांगा थंय आनी करता करता तुमच्या समाजान भितर सगळ्यांनी त्रास काडल्यात ते पळयल्यात। ज्या तरेन तुमी सगळ्यांनी त्रास काडप, कोण शेतां कामां वचप, कोण तरकारी रोवप, कोण बाजारान वचून ती विकप, कोण मानायपण करप, कोण ट्रकार वचप आनी हे त्रास काडून सगळ्यांनी आपल्याल्या भुरग्यांक शिकोवन तांकां मातशें समाजान भितर एक नांव करपाक जाय, व्हडलो जावपाक जाय म्हणून तांचे खातीर खूब वावर केल्लो आसा। आणि हे सगळें करतना हो समाज सदांच दुर्लक्षीत उरलो। फाटल्या तेंपाचेर एकदां मामा कार्दोजाच्या रुपान तुमकां एक बरो तुमचो सगळ्याचो आपलोसो असो आमदार मेळ्ळो, जो मामा कार्दोज लोकां खातीर आपल्या समाजा खातीर वयर सरपा लागून झगडलो, स्टेटस मेळपा लागून फुडें सरलो एसटीचो, जेणे करून तुमकां नोकऱ्यो मेळच्यो फुडें सरच्यो म्हणून, आनी ताणें आपले परेन प्रयत्न केलो। पण बीजेपी सरकार येतकीर या एसटी समाजाक भितर हो स्टेटस मेळ्ळो एसटीचो आनी रिजर्वेशन मेळ्ळें। पण हांगासरले हांगा खुबशे भाव जे आसात ते बेकार जेन्ना पळयतकीर दिसता तांकां कामाक लागून ह्या रिजर्वेशनाचो फायदो जावपा जाय तितलो जालो काय। आनी म्हणून हांव आसतना हांव आतां आमदार ना खरो, पण हांवें तामिलाक सांगलें तूं ट्रायबलाचो डायरेक्टर जाय आनी ह्या समाजा भितर वावर कर आनी समाजान जितले पळय लोकांचे कामां आसात ते स्किमी आसा घर सारकें करपाक मेळटा ते 1.5 लाख रुपया 2.5 लाख रुपया तांकां पावय, ती घरां सारकी जावनी, तांकां संडासाची जाल्यार थंय वेवस्था कर, बाकीच्यो स्किमी आसात त्यो स्किमी पावय आनी जे कोण शेतकार भाव आसात तांकां शेता खातीर तांकां वावर करपाक लागून आनी ज्यो कितें स्किमी आसा ते पावय आनी त्याच बरोबर कोण बेकार आसा तांकां शिरविशे मेळचे म्हणून। आयज सांगपाक खोस दिसता हांगा सुद्दां हांवें शिरविशेक लायिल्ले ते 4 जाण 5 जाण हांगा आसात जे हांगा हे पळोवपाक आयिल्ले आसात, कोणाची बायल आसा, कोण स्वता येवपाक हांगा फाटल्यान बशिल्लो आसा, तुमचे दोळ्या मुखार आसा। हांव कितें बंडलो फोडना, एक काम करप आनी व्हडलो विशय करप, व्हडलो इश्यू करप, काम 4 आण्याचें आनी पब्लिसिटी 12 आण्याची ही केन्नाच करूं ना आनी ती करूं ना म्हणून आयज पासून तुमच्या समाजान भितर मानान म्हाका उलो मारतना सुद्दां दामू नायकाल्या घरा कडेन आपलें घर म्हणून समजून येता, तांकां सदांच देर उक्तें दवरलां, काल आशिल्लें आयज आसा आनी फाल्यांय बी आसतलें, ह्या बद्दल तुमी केन्नाय दुबाव करनाका। इतलेंच लास्ट सांगता की आपली शेतां भाटां सांबाळात आनी ही शेतां भाटां सांबाळतना सुद्दां तुमी पिकयतात ते शेतकार हो देव, तो पोट, शेतकार शेत पिकयलें जाल्यारच आमच्या पोटां पडटलें। आमी डुप्लिकेट प्रमाणान एक वर्सा एकदां शेतांक असो फोटो मारपाक लागून फोटो मारूं ना। तुमी सगळ्यांक पळयलां हांगा पळय पाकलो आसा, पाकल्या बापूय तागेले ते नोनागे बी शेत बी म्हणटा थंय बीन आसा, थंय हांवूय शेतान काम करतालो, 40 रुपया दिसवडो मेळटालो, ते दांदये घाल, मेरी घाल, लिवणी कर, हे सगळे कर, हे सगळे कामां करून हे त्रासांतल्यान हे सगळें कितें तें आमी पळयलां आनी म्हणून आयज तेन्ना दिसता की शेतान देंवतकीर आयज कोण तरी उठता आनी फोटो घालता फक्त कित्याक लोकांक दिसपाक शेतकार म्हणून, डिग्री घेतिल्ले अशे शेतकार म्हणून, पण तशें आसना। ल्हान आसता बांद, पण त्या बांदार भितर शेतान भितर हे व्हडले व्हडली घरां काडटा बंगले काडटा आनी लोकांक शेताची ज्ञान सांगतात।
हे सगळे समाजान भितर लोकांक कळपाक जाय कोण बेश्तो नकली आणि कोण असली तो. आणि म्हणून ज्या वेळाचेर तुम्ही उलो मारतले त्या वेळाचेर हांव तुमच्या खातीर आसा. ह्या फातोर्डा मतदारसंघात कमळ फुलोवया. कॅन्डिडेट कोण आसतलो तो आसून नाल्यार ते विचारता कोण आसा रे, हो आसा रे, तो आसा रे म्हणून, जेणे करून ह्या समाजाची भितर लोकांची उदरगत जातली. आणि म्हणून हांव हांगचे सगळ्यांचे आभार मानतनाच कामिलान आतांच म्हाका रिक्वेस्ट केली की काही वेळार आमकां हर्सवॅनाक लागून कोणाच्या देरान वचचें पडटा, नाल्यार रिजनला कडेन वचचें पडटा, थंय पयस वचचें पडटा, बाबाशाना कडेन वचचें, आनी ते कोण ना म्हणनात आनी ते पावतात. आनी खुबशे कडेन मागीर थोडे पॉलिटिक्साक लागून आडून दाखयता. हांवें म्हणलें तूं कांयच भिनाका, तुका जाय जाल्यार फुडले 15-20 दिसां भितर तुजी हर्सवॅन आनी मोर्जी तुजी हांव सुवादीन करता. ह्या समाजाक जें कितें जाय तितलें करपाक जाय तो प्रयत्न सुद्दां आमचो करतलो. इतले वताचे भरार सुद्दां तुमी रावले त्या खातीर तुमकां परतून एकदां देव बरें करूं म्हणटा. आणि ज्या बरोबर खूब जाणांची कोणाचे घरांचे आसतलें तें म्हजें घर आसतलें आनी कितें स्किमी आसतल्यो त्यो सगळ्यो तुमचे लाभ घेवपा लागून तुमी मिलाग्रिना कडेन येयात, सदानंदा कडेन वचा, आमचे श्वेता कडेन वचा, बबिता कडेन, कामिला कडेन, जेणे करून ते म्हजे कडेन पावतले. आनी एक उतर दिता की म्हज्या दारांतल्यान खंयचोय मनीस कितें म्हणटा तो नेगार रिकाम्या हातान कितें म्हणटा रिती हातान वचपाना इतली तरी गॅरंटी दिता. आणि ते तुमचे काम जातकीर तुमच्या तोंडार हांसो उरतलो. विश्वास दवरा. त्या विश्वासाक आयज पासून सांबाळून इतले पर्यंत आसा तसोच विश्वास फुडें दवरतो. माननीय नरेंद्र मोदीजी हांकां 12 वर्सां हे लॉंगेस्ट प्रायम मिनिस्टर म्हणून पूर्ण जाली त्या बद्दल अभिनंदन करता. आणि त्यानुसार एक आउटरीच प्रोग्राम म्हणून फाटल्या 15 दीस हो प्रोग्राम चालू आसा. आणि जो फाल्यां 21 तारखेक योग दिवस आसा त्या दिवसा तो प्रोग्राम सोंपतलो. आणि त्या प्रोग्रामाचो भाग म्हणून वेगवेगळ्या सगळे मतदारसंघात संपूर्ण देशभर हो कार्यक्रम आसा. आणि तातूंत भितर गोरगरिबांक त्याच बरोबर निडी लोकांक हेल्प करप, ताजो प्रचार आनी प्रसार करप. 12 वर्सांन ह्या सरकारान भितर जें कितें डेव्हलपमेंट केलें आसा, जें इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार केलें आसा तें लोकां मदीं पावप. त्याच बरोबर शेतकाऱ्यांक प्रोत्साहीत करपा खातीर कृषी धन म्हणून आसतलें, तांची कृषी कार्डां आसतलीं, तांकां सगळें जे वर्साक तांकां पयशे येता तांच्या अकावंटान तांचे चॅकअप करप, तांकां एकदां हांगा आपोवप, तांकां ज्यो कितें सुविधा उपलब्ध करून दिवपा मेळटा त्यो पर्यंत करप, अशे हे सगळे कार्यक्रम आसात. त्या कार्यक्रमाचो एक भाग म्हणून आयज ह्या मतदारसंघान भितर हो सारें वांटप कार्यक्रम आसा तो चालू आसा. आनी ह्या 12 वर्सांत ज्या म्हणजे जो सुरवात जालो 10 तारखेच्यान आनी 21 तारीख पर्यंत तो चलतालो. आमचे लिंगार हांगा फातोर्डान सुद्दां तांकां बरें आयुश्य आरोग्य मेळचें म्हणून अभिषेक, त्या महाआरती हे सगळे कार्यक्रम जाले. आनी त्या दिसाच्यान हो कार्यक्रम वेगवेगळे हातूंत भितर संमेलनां, एक्झिबिशनां आनी त्याच बरोबर लोकां कडेन वचून मेळून पुस्तिकेचें वितरण करप हे कार्यक्रम चालू आसा. आयज ह्या मतदारसंघान हो सारें वांटपाचो कार्यक्रम आसा. आनी काही तांच्यो मागणी आसा त्यो मागण्यो पूर्णत्व करपा खातीर हो कार्यक्रम हांगा जाल्लो आसा. आनी सगळ्यांनी तातूंत भितर लाभ घेतला. हांगासरलो एसटी समाज जो आसा त्या समाजाची शेतां हांगा तांच्यांनी फळची फुलची आनी त्याच बरोबर ती तरकारी काडटात, भाजी काडटात आनी वेगवेगळे प्रकारचे वेगवेगळे रोपां हातीर लावन ही ग्रिनरी वाडयतात. आनी ते तांच्यांनी तशेंच सांबाळून दवरपा खातीर तांकां प्रोत्साहन करपाक लागून. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.